Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Worship you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise Thank you, you, Jesus. Jesus. सर्गान Hallelujah. जेजू. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाळ भावान आनी भयणीनो, तुमकां सर्वांक आयच्या संजेच्या ह्या मागण्या वेदीक स्वागत करता. हे मागणे आमी सुरू करया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे, आमेन. Amen. आमच्या बापा सुगींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताल्यान पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी, कृपेन भरले, सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचो जेजू. भगिनी मरिया, देवाची महिमा पै खातीर उन्नती आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. महिमा बापाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक. जसो आदी तसो आतां आनी सदां आसरो. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हो एक बरो दीस सोम्यान आमकां फावो केला, ताका आमी स्तुती करया. देवाच्या नांवाची स्तुती करूंक ताणें आमकां सांगाता हाडल्यांत. आमी हांगासर आयती नांव जाल्यार आत्म्यान आमी एकच जाग्यार, आत्म्यान आमी आयती आसा. सांगाता आमी मेळ्ळ्या, एका मनाची एका काळजाची जावन मागोवंक ताणें आमकां फावो केला. जेन्ना आमी एका मनाची एका काळजाची जावन मागता, सुम्याची हाजारपण आमचे मदें आनी आनीक सोमी आमी मागलें सर्व दिता म्हण ताणें बसयला. ह्या वेळार आमची काळजां सोम्या ते आमी उबारया. आमच्या मतींत आसले सर कंत बेजाराय आमी पयस करया. कितेंय बेजाराय, कितेंय दूख आसल्यार ह्या वेळार आमचे तावन आमी तें पयस करन हो एक वेळ सोम्याक समर्पीत जाल्लो वेळ जावन आमी हो वेळ सोम्याक समर्पण दिवन आमी मागया. Praise the Lord. Hallelujah. एक घडीभर काळजांत आमी स्तुती करया. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, अर्गान Jesus. जेजू. Worship you, होगळाप Jesus. जेजू, महिमा जेजू, आराधन जेजू, अर्गान जेजू. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Father. Thank you, thank you, Father. Lord. Thank thank you, you, Jesus. संगीत बाबा, आमी तुका समर्पण दिता सुम्या. हर एकलो ऑनलायन व्यूवराक आमी समर्पण दिता सुम्या. पयस जावन हे हे मागणे जमतीक हजार जावन आसच्या सर्व भाव भयणींक, तांच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक आमी तुज्या हाती समर्पण दिता सुम्या. तुजी पवित्र सकत ह्या वेळार, ह्या मागण्याच्या वेळार संपूर्ण रितीन तांचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, तांणी वस्ती करच्या घराचेर, तांच्या ऑफिसाचेर, तांकां संबंद जाल्ल्या सर्व संगतीचेर सोम्या तुजो पवित्र आत्मो ह्या वेळार बळान तांचेर तूं फाटय सोम्या. तुजी सकत तांचेर बळान देंवोन येवन दी सोम्या. तांचेर संपूर्ण रितीची तुजी कृपा वाळोवन येवन दी आनी तांचेर संपूर्ण ती सुटका मेळोवन मागता सोम्या. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. तुजी स्तुती करूंक, तुका वंदन करूंक, तुजी महिमा गावंक तांकां सुटका दी मागता सोम्या. तुजी सकत ह्या वेळार बळान वाळोवन येवन दी. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Kamala bara shiandere mekebere shira ba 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 ba. Thank you, Lord. स्तुती करूया आम्ही, स्तुती करूया, देवा बापाची स्तुती करूया. स्तुती करूया आम्ही, स्तुती करूया, देवा बापाची स्तुती करूया. महिमा देव्या आम्ही, महिमा देव्या, देवा बापाक आम्ही महिमा देव्या. महिमा देव्या आम्ही, महिमा देव्या, देवा बापाक आम्ही महिमा देव्या. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. स्तुती करूया आम्ही, स्तुती करूया, देवा बापाची स्तुती करूया. स्तुती करूया आम्ही, स्तुती करूया, देवा बापाची स्तुती करूया. संगी मेळया आम्ही गीतां गाव्या, देवा बापाची स्तुती करूया. संगी मेळया आम्ही गीतां गाव्या, बापाची स्तुती करूया. Hallelujah, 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 hallelujah. Worship you, Adonai. We praise you, Jesus. We lift up your name, Holy God. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. स्तुती करूया, आम्ही स्तुती करूया, जेजू ख्रिस्ताची स्तुती करूया. जेजू ख्रिस्ताची स्तुती करूया, आम्ही स्तुती करूया, जेजू ख्रिस्ताची स्तुती करूया. संगी मेळया, ताका स्वागत करया, जेजू ख्रिस्ताची स्तुती करूया. संगी मेळया, ताका स्वागत करया, जेजू ख्रिस्ताची स्तुती करूया. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah, Hallelujah. अर्गान स्तुतीच्या खालचा जाऊन ठेवून येऊन दे. सगळ्या तुझ्या मनान, सगळ्या तुझ्या शक्तीन, सगळ्या तुझ्या शक्तीन देवाची स्तुती कर. देवाचे उतार म्हणटा, कीर्तन 117 अशें म्हणटा, सोमेस्त राष्ट्रानो देवाची स्तुती करा, सोमेस्त फर्जानो ताची महिमा गाया, कित्याक आमचे ते तसो मोग वर्तो. तुजे ते आनी म्हजे ते ताचो मोग वर्तो जावन आसा. ताचे विश्वासीपण तगता सस्नाच्या सस्नाक. तूं विश्वासी जावंक पुरो, तूं मस्तपटी चुकोन पडोंक पुरो, हांव चुकोन पडोंक पुरो, पूण सोम्याचो मोग, ताचे विश्वासीपण सदांच थीर रावता आनी ते थीर रावता देखून तुका तो सुटका दिता. ताणें केल्ले सर्व प्रॉमिसीस, ताणें केल्ले सर्व आज्ञा, ताणें दिल्ले सर्व आज्ञा तो पाळटा. ह्या वेळार खालचं नांव स्तुती कर, कित्याक म्हळ्यार त्या स्तुती वरवीं तुका सुटका मेळटा. तुज्या स्तुती वरवीं सोम्याची महिमा कितें सडना, पूण तुका सुटका मेळटा आनी तुका देवाची सकत, तुजी कृपा, देवाची कृपा बळान बळोन येता तुज्या कुटुंबात, तुजे ती तुज्या तुज्या शरिरांत, तुज्या कुटुंबांत, तुज्या कामा कडेन देवाची सकत ह्या वेळार वाळोवन येवंक जाय. ती चड चड वाळोवन येवंक जाय. ती उपजून बरोवन ओमतोची सकत सोमी देव दिवंक अपेक्षिता, ती तूं स्विकार कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ह्या वेळार खालचा द्वारा आमी स्तुती करया, अर्घां दिल्या, कित्याक म्हळ्यार तो जावन आसा बरो देव, सतेवंत आनी सर्व पदवेदार. ताची आज्ञा आनी ताच्यो सर्व बसावण्यो सदां खाल, सदां खाल थकतात. त्यो केदींच बदलनात. तो केदींच बदलूनचो देव न्हय, जसो आज तसोच आसा. Hallelujah, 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 hallelujah. Worship you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Adonai. Sharabababa. Hallelujah, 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 hallelujah. तुझ्या सर्व असक्त समस्यांनी सख्य दिवचो देव, बळ दाखोवचो देव, होतवी दाखोवचो देव, अधिकार दाखोवचो देव, सुटका दिवचो देव. ह्या देवाक खालचा जावन, खालचा जावन, खालचा जावन, खालचा जावन थाळे उबारन स्तुती करया. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. एका थाळ्यात वडा थाळ्यात. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळ्या देवदूत हालेलुया म्हण दीस रात स्तुती करतात वडा थाळ्यान. त्या देवदूता सांगता मेळून या वेळार आमी स्तुती करया. Hallelujah, hallelujah. Let your presence descend upon them. Let your anointing descend upon them. तुझे अभिषेक, तुझे पवित्र संगत ह्या वेळार तांचे ते तांच्या कुटुंबात वळोन वळोन येवन मागता सोम्या. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. दुस्मनाचे कोणे ह्या वेळार सर मोडून पडली. दुस्मनान केल्ले सर्व ओंपुल्ले सर्व ह्या वेळार तुजे थाव तुजे कुटुंबा जावन संपूर्ण नितळ जावन दी. देवाचे सगळ्यात बळान वाळून तुका नितळ करता, तुका नोवी करता, ते नोसाणेन भरता, पवित्र करता. Hallelujah, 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 hallelujah. स्तुती करूया आम्ही, स्तुती करूया, पवित्र आत्म्याची. पवित्र आत्म्याची स्तुती करूया. जीव दाता जावन आसा. स्तुती करूया आम्ही, स्तुती करूया, पवित्र आत्म्याची स्तुती करूया. तुजो खूब आत्मो जावन आसा. लागी सरया, ताका स्वागत करया, पवित्र आत्म्याची स्तुती करूया. लागी सरया, ताका स्वागत करया, पवित्र आत्म्याची स्तुती करया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 Let your light shine upon every situation. Hallelujah. We sing and praise. We lift up your name. Holy, holy, holy are you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sharababa, hallelujah, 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 hallelujah. Shorobobobaba, देवाची सगळ्यात ह्या वेळार पवित्र आत्म्याची सगळ्यात बळान वाळून येऊ दे तुझे. Sharababa, संपूर्ण रीतीन वाळून येऊ दे. तो जीव दाता जावन आसा. जिवीत दिवचें उदक तुजें थंय आसा, हर एकलें थंय आसा. हे जिवीत दिवचें उदक बंद पडला जावं, कितेंय ते अडचणी कर्ण, कितेंय तुज्या मदींच्या चित्रांनी जावं, तुज्या करणांनी जावं दी, कितें ती अडखळ आसा जाल्यार ते तुजें ते उमाळून येवचें. भितर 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 ते लिपोवन आसा जाल्यार पवित्र आत्म्याची सकत वाळची जर ते लिपोवन रावल्या जाल्यार, ती जर धमून धरल्या जाल्यार ह्या वेळार संपूर्ण रीतीन सुटका मेळून मागता. तुज्या बळान एक शक्ती संपूर्ण सुटका मेळून दी. पवित्र आत्म्याची सकत बळान वळून येऊ दी. हे पवित्र आत्म्या हर एकल्याचेर तूं अभिषेकीत कर. Yeshua, अभिषेक, अभिषेक, Hamashiach, अभिषेक we worship you, Lord. Holy God, Aradantuka, Ratobo Shaladiaba, Ilotobo Shalaga, Ilotobo Larakia, Ilaratabo Shatabaraka, Talaborotobo Shalaba, Ilorotobo Shalakia, Laborotoro Kolorobo. Hallelujah, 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 Hallelujah. पदवेदार देवा, Shorodorogolo, rodolo, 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 rodolo. स्तुती करया. Shalabararabola, kararabola, rabola, rabola, shalaka. Ilorotorogo, shalaba. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Jesus. मस्त जणांक सुटका मेळटी आसा ह्या वेळार. पवित्र आत्म्याची सगळ्यात बळान वाळटी आसा, वाळटी आसा, वाळटी आसा. स्वीकार कर, स्वीकार कर. Receive it, receive it, receive it in the name of Jesus. पवित्र आत्म्याची सगळ्यात बळान वाळची सगळ्यात ह्या वेळार स्वीकार कर. हा तुझे उदार तू आजार असल्या रे ह्या वेळार तुकाच तो सम्याक समर्पण दी. सर्व खत बेजार आहे सम्याक समर्पण दी. सर्व बेजार आहे, सर्व कितेंय ते कितें तुज्या मतींत आसा, कितें बेजार आहे आसा सोम्याक पसंत जायना ते संगती कितें तुजें ते जिणेंत आसता ह्या वेळार संपूर्ण रितीन सोडटलो म्हणून बसली सोम्याक मोक्षाने माग ह्या वेळार. कित्याक म्हळ्यार तो जावन आसा पवित्र देव, आमची पवित्र सकत वाळोवन ते आसा. वस्तू आमची पातकां आमचे ते आसले उणें पूण ताका अडखळ जावन आसात. कितेंय राग मसोर बेजाराय जावन जावन दी ती कितेंय ती अडखळ तुज्या मतीन तुज्या आनी देवा मदें येवची अडखळ ती आसा जाल्यार ह्या वेळार ती वळखून गाणी सोम्याक तूं समर्पण दी आनी सोम्या म्हाका बक्षी म्हण तूं खालचा धांवन माग. तुका सुटका दिवचो, तुका सरबोन दिवचो सोमी तो जावन आसा. तुजे खातीर ताणें रगत वारयला, कुर्सार तो तुजे खातीर मेला. कित्या खातीर? तुका सरबोन दिवचे खातीर, तुजी पातकां मोगसुचे खातीर, तुका संपूर्ण सुटका दिवचे खातीर. ताच्या उतरा वरवीं, ताच्या रक्ता वरवीं तूं गूण जालाय, तुका सुटका मेळ्ळ्या, ती स्विकार कर. तुका मेळिल्ली सुटका तूं स्विकार कर, बोगसाणे माग. आनी तुजे थावन तुज्या करण्या निमती कितें अडखळ आसा जाल्यार ह्या वेळार संपूर्ण रितीन खरो निश्चेव कर आनी मुखली जिणी हांव देव भिरांतीन जियेतलो. सोम्या म्हाका सकत दी, म्हजे थंय म्हजे थावन हांवेंच प्रेतर कर की तेंचो साथ दिना सोम्या, पूण तुज्या शक्तीन सर्व साध्य, तुज्या पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन सर्व साध्य. हांव स्विकार करता तुजी सकत, तुजी कृपा हांव स्विकार करता म्हणून माग आनी सांग सोम्या कडेन. सांग ह्या वेळार, सोम्या हांव तुजी कृपा स्विकार करता, तुजी कृपा ती बळ बळान वाळची कृपा हांव स्विकार करता आनी तुजे कृपेन, आनी तुजे कृपेन आनी मुखार हांव पाताक आदार सोडा. Yes, Lord. म्हजी जिणी हांव बदलतलो, म्हजी साल ते साल हांव बदलतलो, तुज्या उतरा प्रमाणे हांव जियेतलो. म्हाका तुजी कृपा दी सोम्या, म्हाका बळवंत कर सोम्या. Yes, Lord Jesus. तुज्या रक्तान म्हाका दोनी थळ कर ह्या वेळार. सोम्याचें रगत कंप्लीट तुजे, तुज्या कुटुंबाचेर, तुज्या ऑफिसाचेर, तुज्या भुरग्या बाळांचेर वाळोवन येवचें. ह्या वेळार पिंत्रण कर, पिंत्रा. ह्या वेळार देवाची सगळ्यात वळोवन येत ते आसा. जेजूच्या रक्तान संपूर्ण सुटका मेळोवन दी. ಓಡುವೆ ಓಡುವೆ ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ. ಯೇಸುವೇ. ನಾ ಓಡುವೆ ಓಡುವೆ ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ. ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡಿರಿ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ ಯೇಸುವೆ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಸಂಪೂರ್ಣ ಬಿಡುಗಡೆ. ನಿನ್ನಲಿ ಯೇಸುವೆ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ನಿನ್ನಲಿ. ಕುಟುಂಬದ ಜೀವನದಲ್ಲಿ, ಯೇಸುವೆ, ಕೆಲಸ ಕಾರ್ಯಗಳಲ್ಲಿ ಬಂದಿರುವೆ ಹೌದು ಸ್ವಾಮಿ. ನಿನ್ ಬಳಿಗೆ, ಎಲ್ಲವ ತ್ಯಜಿಸಿ ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತಾ ಸ್ವಾಮಿ. ರಕ್ಷಕನೇ, ರಕ್ಷಿಸಿದಿ Receive. ಅಮೂಲ್ಯವಾದ ನಿನ್ ರಕ್ತದಿ. ಧೂಳಿತಲ್ ಕರ್ಮ ಸ್ವಾಮಿಯ. ನಾ ಓಡುವೆ ಓಡುವೆ ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ. तुझे कडे आमचा मन येतो स्वाम्या. ನಾ ಓಡುವೆ स्वीकार करता तुझे सकत. ಓಡುವೆ ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, Yes, Lord. ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ. I surrender. ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ, Jesus. ನಿನ್ ಕ್ರೂಜೆಗೆ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ ಯೇಸುವೆ. ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಬಿಡುಗಡೆ, ಇದೇ ಕ್ಷಣ ಸಂಪೂರ್ಣ- ಬಿಡುಗಡೆ ಸಂಪೂರ್ಣ ಬಿಡುಗಡೆ, ನಿನ್ನಲಿ. ಸಂಪೂರ್ಣ ಸೌಖ್ಯ. The name of Jesus be set free. ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಸರ್ವಕಡೆ ತಾವು. ನಿನ್ನಲಿ ಯೇಸುವೆ. ಬಿಡುಗಡೆ, ಸಂಪೂರ್ಣ ಸುಖ ಯಾವಳ. ಬಿಡುಗಡೆ ಕುಟುಂಬದ ಸುಖ. ನಿನ್ನಲಿ. तुझ्या मागण्याच्या जीवितात ಬಿಡುಗಡೆ, ಸಂಪೂರ್ಣ ಸುಖ. ಬಿಡುಗಡೆ ಸಂಪೂರ್ಣ ಸುಖ ಸ್ವೀಕಾರ. ನಿನ್ನಲಿ ಸಂಪೂರ್ಣ ಯೇಸುವೆ. ಸುಖ ಸ್ವೀಕಾರ. ಬಿಡುಗಡೆ, In the name of Jesus. ನಿನ್ನಲಿ The mighty name of Jesus. ಯೇಸುವೆ. The mighty name of Jesus. ಬಿಡುಗಡೆ, The mighty name of Jesus. ಬಿಡುಗಡೆ Be set free. ನಿನ್ನಲಿ Be set free. Be set free. ಯೇಸುವೆ. Be set free. Be set ಬಿಡುಗಡೆ, free in the name of ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲಿ. तुझ्या रक्तान संपूर्ण ಕೃಪೆಯಿಂದ ಸ್ವೀಕಾರ ಕರ್. ನಾ ಜೀವಿಸುತ್ತಿರುವೆ. ಹೌದು ಸ್ವಾಮಿ. ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಓಡುವೆ, ಓಡುವೆ. ಹೌದು ಸ್ವಾಮಿ, ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಿಂದಲೇ ನಾ ಜೀವಿಸುತ್ತಿರುವೆ. ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಗಾಗಿ ನಾ ಓಡುವೆ, ಓಡುವೆ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಿಂದಲೇ ನಾ ಜೀವಿಸುತ್ತಿರುವೆ. Amen. ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಓಡುವೆ, ಓಡುವೆ. ನಿನ್ನ ಕೃಪೆಯಿಂದಲೇ ನಾ ಜೀವಿಸುತ್ತಿರುವೆ. ನಿನ್ನ ಮಹಿಮೆಗಾಗಿಯೇ ನಾ ಓಡುವೆ. ಓ ಬಿಡುಗಡೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಯೇಸುವೆ. ಸ್ವೀಕಾರ ಕರ್, ಸ್ವೀಕಾರ ಕರ್, ಸ್ವೀಕಾರ ಕರ್ ಅವರ. ಬಿಡುಗಡೆ Receive it in the name of ನಿನ್ನಲ್ಲಿ. ದೇವರ ಶಕ್ತಿ ಇಳಿದು ಬರಲಿ. ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸಂಪೂರ್ಣ ಸೌಖ್ಯ ಕೊಡುವ ಶಕ್ತಿ, ಬಿಡುಗಡೆ ನೀಡುವ ಶಕ್ತಿ, ಕ್ಷಮೆ ನೀಡುವ ಶಕ್ತಿ. ಬಿಡುಗಡೆ. ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಇದೇ ಕ್ಷಣ ಸಂಪೂರ್ಣ ಸೌಖ್ಯ ಹಾಗೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಿನ್ನಲ್ಲಿ, ನಿನ್ನ ಕುಟುಂಬದಲ್ಲಿ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಸ್ಥಾಪಿತವಾಗಲಿ. In the name of Jesus. Jesus, you have overcome Jesus, the in the name of Jesus. ಯೇಸುವೆ, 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 ಯೇಸುವೆ. In the mighty name of Jesus. We worship you, Lord. Worship You have In the name of Jesus. You have overcome. Every night, every fear, right now we cast out in the name of Jesus. We cast out in the name of Jesus. We cast out in the name of Jesus, you have overcome the world. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. Every high thing must come down. Every stronghold shall be broken. You wear the victor's crown. You overcome. You overcome. Sharabababababa. केले सर्व घरापासून केले अद्भुत कार्य घटित ಬಿಡುಗಡೆ. तुझे नाव जाऊन असं तुझे नावानं सबका सुटका सुन्या. ಬಿಡುಗಡೆ. ಯೇಸುವೆ, ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವೆ, ನಿನ್ನಲ್ಲಿ ಯೇಸುವೆ, ಯೇಸುವೆ. ಬಿಡುಗಡೆ. ಒಂದೇ ನಾಮದಲ್ಲಿ, ಬಿಡುಗಡೆ ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ. ನಿನ್ನಲ್ಲಿ. ಆಮೆನ್, ಆಮೆನ್. ಯೇಸುವಿನ ನಾಮದಲ್ಲಿ. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. ಮಾತ್ರ ಸಾಕು. तुका अर्घा दिता हांव देवा, तुका अर्घा दिता. तुजें नांव उलो मारता हांव, तुजी विस्मिता आमी परगटता. वेगेल्या सर उपकारा पासून आमी ह्या वेळार अर्घा दिता सुमया. तुझ्या जिणेंत केल्या सर उपकारा पासून उदास कारण सुम्या अर्घा ह्या वेळार. तूं अर्घा दिता आसतना देवाची सकत बळान वाळची सकत ह्या वेळार तुका आपुर्ती आसा. एकल्याक मस्त तकली फोडाफोड आसा, सायनसाचे प्रॉब्लेम आसा, त्या वेळार सुटका मेळटी आसा. मस्त फोडाफोड आसा आनीक त्या फोडाफोड्या नेमकी दोळ्यांच्या दिश्टीची प्रॉब्लेम त्या वेळार त्या येवन आसता, त्या वेळार तुका सुटका मेळटी आसा. आनी एकल्याक, एका स्त्रियेक मस्त राती स्वप्नां आनी भियाची स्वप्नां पडची, नाईट मेर्स म्हणटा, त्या वेळार सोम्याची सुटका मेळटी आसा. संपूर्ण रितीन त्या बियाच्या स्वप्नात जावन संपूर्ण रितीन सुटका मेळटी आसा ह्या वेळार तुका. Thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord. एकल्याक मस्त फिनान्शियल इश्यूज आनीक सिकनेस कंटिन्युअस कुटुंबात येवनूच आसा आनी ह्या ह्या प्रॉब्लेमांतून तुका सुटका मेळटी आसा. जेजूची सुटका ह्या वेळार संपूर्ण तुज्या जिणेंत वळती आसा म्हूण देव दाखयत आसा. मस्त सोरपाचे आनीक जिवदाळ्यांची सोपणां पडची, ह्या वेळार भे आसचें संपूर्ण सुटका मेळटी आसा ह्या वेळार. Thank you, Jesus. One person is getting healed from the pain in the knee. दोंपराचे दोंपरांत दूख आसची, ह्या वेळार तुका सुटका मेळटी आसा. ह्या वेळार उजव्या पांयाच्या दोंपरांत दूख आसली, ह्या वेळार सुटका मेळटी आसा. संपूर्ण सुटका जाते आसा. रिसीव it. स्वीकार कर जेजू. ह्या वेळार स्वीकार कर. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. निदोन आसाय तूं, तूं निदोन आसाय, खेटल्यार निदोन आसाय ह्या वेळार, आनी पळोवन आसाय, मागणें पळोवन आसाय ह्या वेळार. देवाची सकत तुज्या शिरा शिरांनी वाळते आसा, वाळते आसा. तो स्वीकार करते आसा, तूं स्तुती करता आसतना देवाची सकत, पवित्र आत्म्याची सकत तुज्या शिरा शिरांनी वाळते आसा. आनी वेगींच स्वामी म्हणटा, वेगींच सक्तेवन जावन तूं उठोवन येताले म्हणटा. हालेलुया. शतर स्वीकार कर, स्वाम्याच्या सुटकाचो स्वीकार कर, गुण करचे सकत ह्या वेळार स्वीकार कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. वक्ल वक्ल घालनासल्या, दिश्टीचे प्रॉब्लेम आसले एकल्याक, दिश्टीन मस्त इम्प्रुवमेंट येते आसा ह्या वेळार. स्वामी जेजू आपुडते आसा तुजे दोळे, जे दिश्टीचे सायट नर्व्स आपुडते आसा. स्वामी जेजू ह्या वेळार सुटका दिते आसा, बरें जाते आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. गॅस्ट्रीक इशून, गॅस्ट्रीक प्रॉब्लेम आसून ह्या वेळार, पोटान सिस्ट आसून ह्या मागण्याक जॉयन जाल्लें आसतना ह्या वेळार तुका सोम्याची सुटका दिवची सकत वाळोवन आसा आनी ती गूण जाते आसा. वेगींच ती सिस्ट संपूर्ण नपयन जातली. जेजूच्या बळादेक नांवान संपूर्ण गूण जावं, संपूर्ण नपयन जावं. The name of Jesus, be set free and be healed in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Lord. फायल्सचे problem असले एकल्याक, संपूर्ण बरेंपण जाते आसा, गूण जाते आसा. Thank you, Lord. Thank you, Lord. पाय सूज आसा एकल्याक, पाय सूज आसा, मस्त सूज, तेन्ना तेन्ना सूज येवन आसतात. किडनीचे समस्ये निमती ह्या वेळार संपूर्ण सुटका मेळते आसा. देवाची सकत ह्या वेळार तुका वाळची तूं बघून आसाय, ऊब वाळची तूं बघून आसाय. जेजूच्या बळादेक नांवान संपूर्ण सुटका. Be set free in the name of Jesus Christ. Be set free in the name of Jesus Christ. वस्तू वोंग आसा ह्या ह्या समस्ये रिसेंटली फ्रॉम 2-3 डेज, 2-3 दिसां जावन मस्त वोंक आनी एक तर भलायकी बरी नासतना एकदम लाचार जावन आसाय. ह्या वेळार तुका स्वामी जेजू आपुडते आसा. तूं खंय जावन तूं पळोवन आसल्यारी, मागणें पळोवन आसल्यारी, ह्या वेळार स्वाम्याची सकत भळान म्हणून आसा, ती स्वीकार कर. In the name of Jesus, be set free, be healed and delivered in Jesus. Thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Lord. मस्त टेन्शन करनासले, मुखार खालें करचें गोतून आसतना मस्त टेन्शन करनासले एक बाबा आसा. ह्या वेळार स्वाम्याची सकत तुजे ते वाळोवन येते आसा. देवाचे उतार चड आनी चड तूं वास, चड आनी चड स्तुती कर म्हणटा स्वामी. जेन्ना स्वामी जेजू तुजे भितर काम करता तेन्ना भायलें सर्व समज जातलें म्हण स्वामी जेजू Amen. तुका बसायत आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आनी हे तो स्वीकार करते आसतना एक सायन जावन, एक संकेत जावन, एक तुज्या कुटुंबांत एक समस्ये संपूर्ण रितीन परिहार जाल्लें, तूं अजाप रितीन परिहार जाल्लें तूं ह्या 2 दिसां भितर देखतलो म्हण स्वामी जेजू तुका बसायत आसा. Praise hallelujah. Amen. Thank you, Lord. Thank Thank you, you, Lord. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Praise you, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. एकलो कामा खातीर मागून आसा, कामा खातीर मागून आसा. त्या त्या निमती पयशे एक एका गांवाक पयण करचे विशीं चिंतून आसाय आनी ताका जें कितें गरज आसा तें स्वामी जेजू वाट उक्तें करून तें तुका फावो करतलो, तें तुका मेळाशें करतलो, लाभाशें करतलो म्हूण स्वामी जेजू बसायत आसा. हालेलुया. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. कीर्तन 75 वर्स 2 अशें म्हणटा, नेमल्लो वेळ पावतस न्याय नितीन हांव जडती करतलो. Praise Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. पृथ्वी आनी तांचे सगळे निवासी कामतात, पूण तिचे कांबे सांबाळटा तो हांवच. Praise Lord. Praise Lord. सगळी पृथ्वी सांबाळण दरची सकत स्वामी तें आसा. Thank you, Lord. Thank Praise you, Lord. Jesus. त्या खातीर स्वामी जेजू देव अधिकार आसलो देव जावन आसा, भारी बळवंत आनी अधिकार आसलो देव. तुज्या जिणेंत कितेंय असाध्य म्हणलें आसा जाल्यार तें तूं स्वाम्याक समर्पण दी. ह्या वेळार असाध्य म्हणलें साध्य करचो देव तो जावन आसा. एकच नांव आमकां दिल्लें नांव, तें जावन आसा जेजूचें नांव. त्या नांवान तुका सुटका मेळटा. सर्व येवच्यो अडखळ्यो, विरोध येवच्यो सर संगती ह्या नांवा थंय ताची दिंबी बागयतले. ह्या वेळार जेजूचें नांव काळजांत हांव तूं सार. कितेंय ते समस्ये ते जावं दी, कितेंय ते व्हड व्हड दोंगोर तुजे मुखार आसूं दी, तुजे वरवीं असाध्य म्हणले संगती तुजे ते आसूं दीत, मुखार आसूं दीत, ह्या वेळार जेजूच्या नांवा खाल त्यो सर्व ह्या वेळार तूं हाडणी. जेजूच्या नांवा खाल तुजो जागो, तुझी समस्ये जेजूच्या नांवा खाल हाडणी, जेजूच्या नांवाच्या हांदा हाडणी. जेन्ना जेजूचे जेजूचे नांव राज करता ते खंयचीच दुस्मानाचे सकत राज करूंक सकाना. ती सल्लो आतां जेजूच्या नांवात सर्व संगती समर्पण दी, समर्पण कर. नाम येशू, नाम येशू, नाम येशू, नाम की जय. येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम. यीशु नाम, Thank you, Lord. Yeshu Thank you, Lord. नाम, Thank you, Lord. यीशु नाम, यीशु नाम की जय. यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय. यीशु नाम, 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 यीशु नाम की जय. यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय. ताचेर नजर लाया आणि तुमचे मुखामळ भर जळटले. ताचेर नदर लाया आणि तुझे मुखामळ भर जळटले. बाबा, भयणी, ताचेर तूं नदर लाय आणि तुझे मुखामळ भर जळटले. कित्याक म्हळ्यार ताची सगळें तुजे ते वळोवन येतली. लज्जेन न्ही, दुखीन न्ही, खंयच्याच सक्तेन न्ही. खंयच्याच सक्तेक तूं अधीन नाय, गुलाम न्हय. पवित्र आत्म्याची सकत तुजे ते असताना, पवित्र आत्मा तुका दिल्लो असताना, तो पवित्र आत्मा जावन आसा सुटका दिवन आत्मा, सुटकेचो आत्मा तुजे ते आशिल्लो. तूं ही सुटका तुजे ते संपूर्ण करूंक आज आशेता. सकड तुजे जिणेचे सर संगती वेळा समर्पण दी. सुखा दिव, सुटका दिवच्या आत्म्याक, पवित्र आत्म्याक. यीशु मसीह, येशू का नाम, जिस नाम में है जिंदगी, वो नाम है यीशु मसीह. जिस नाम में है बंदगी, वो नाम है यीशु मसीह. यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय. यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय. हालेलुया. यीशु नाम. ला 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 ला. We worship you, Jesus. यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु नाम, यीशु. In the name of Jesus Christ, every power of sickness be bound in the name of Jesus. Be bound and be cut off in the name of Jesus. Every cancer issue, every unfunctioning organ, in the name of Jesus, I command them to function normally. In the name of Jesus, your kidneys, your body, your fluid right now functions normally in the name of Jesus. The nerves, joint tissues, in the name of Jesus, come back to life in Jesus' name. Function normally in the name of Jesus. तुझ्या बळादीक नावान सर्व किडनी, तुझे काळीज, तुझे मन, तुझे शिरयो ह्या वेळार तुझ्या बळादीक नावान संपूर्ण सुटका जोडून घे. सुटका जावं ह्या वेळार. The name of Jesus Christ upon your nerves, joint tissues. Every bone marrow, every blood fluid in the name of Jesus. Be restored in Jesus' name. Be set free in the name of Jesus. Be set free in the name of Jesus. Be set free in the name of Jesus. Every contrary spirit, come out in the name of Jesus. Get out in the name of Jesus. Out of their body, out of their system, out of their family, out of their situation, out of their body, out of their organs. In Jesus' name, in the mighty name of Jesus, be set free. Be set free. Be set free. Yes, the name of Jesus. The name of Jesus. Yeshu नाम, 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 Yeshu नाम की जय. Yeshu नाम, Yeshu नाम, Yeshu नाम, Yeshu नाम, Yeshu नाम. Name of Jesus Christ. Command the thyroid glands right now be set free and be healed. एका भयणीक संपूर्ण रितीन थायरॉइडाचे प्रॉब्लेम आसा. सोम्याची सकत ह्या वेळार तुझे थायरॉइड ग्लँड्सचे देवून येवची दिसून येते आसा. सोम्याची दाखयती आसा देवाची सकत देवून येवची. थायरॉइड ग्लँड्सचे देवून येते आसा. ह्या वेळार संपूर्ण सुटका मेळते आसा. त्या ग्लँडान आसलेले सर्व abnormalities going right now. The name of Jesus Christ. Be set free. The glands be set free in Jesus' name. Let them function normally in Jesus' name. Function normally in the name of Jesus. तुझ्या बळात नावान संपूर्ण सुटका मेळते आसा. जे ब्लड इन्फेक्शन जावन संपूर्ण सुटका मेळते आसा. बा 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 बा. मस्त शेली शेली निमती, मस्त हेल्थ इश्यूज, ब्रीदिंग इश्यूज असले मस्त जणांक ह्या वेळार सुटका मेळते आसा. अस्थमा समस्या आसल्या भाव भयणींक ह्या वेळार सुटका मेळते आसा. कितें पिडा समस्या आसल्या ह्या वेळार तुझ्या कुडीचेर हात दवर. कितें देवाचें उतार म्हणटा, किर्तन 34 वर्सेस 5, 5 अशें म्हणटा. किर्तन 34 पांचवी ओळ अशी म्हणटा, ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळटलें. ताचेर नदर लाया, तुमचे मुखामळ परजळटलें. ताचेर नदर लायतना ती सकत तुजे तुका सुटका मेळटली. ती सुटका दितली, बुजोवन दितली, बरेपण दितली आनी देखून तुजें मुखामळ परजळटलें. ती सकत तुजे भितर वळोवन येतली. सर्व काळोख तुजे तावन पयस सरतलो. तो उजवाड तुजे थंय तुजे मोतीन तुज्या काळजात देंवोन येतलो. बेजाराय हाडची, डिप्रेशन हाडची, बेजाराय आनी दूख हाडची ती दुस्मनाची सकत, काळोखाची सकत ह्या वेळार पळापळ घेम जेजूच्या बळात एक नावान. The name of Jesus be rebuked in Jesus' name. संपूर्ण सुटका in the name of Jesus. पांच जणांक मस्त ह्या तेदळा तेदळा मस्त रितीचे डिप्रेशन, टेन्शन, एकदम विरार जावचे, मस्त टेन्शन जावन आसचे, मस्त डिप्रेशन यायचे, न्हीद पण नासतना रावचे, ह्या वेळार सुटका मेळते आसा. देवाची सगळ्यात बळान वाळती आसा. शिरा शिरांनी वाळती आसा. तकलेच्या शिरांनी वाळती आसा. जेजूची सकत तूं नदर घालतना सोम्या थंय फातयेन तूं तूं मागतना ह्या वेळार देवाची सकत जेजूच्या बळादीक नावाची सकत ह्या वेळार पुरसातान वाडोवन येते आसा. तुझ्या कुटुंबात, तुझ्या शिरा शिरांनी, रक्तनळांनी वळोवन येते आसा. स्वीकार कर, स्वीकार कर, स्वीकार कर. जेजूचे नाव खालचान धावन, खालचान धावन फातयेन उसार. येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम की जय. येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, यीशु नाम, यीशु नाम की जय. फ्लायटाक संबंद जाल्ल्या फ्लायट या पायलट या खंयच्याय फ्लायटाच्या कामाक संबंद जाल्ल्या एका कामाक एकलो प्रयत्न करना आसा. तातूंत कितें अडकळ आसा, ह्या वेळार ती अडकळ स्वामी जेजू काडते आसा आनी थंय जावन संपूर्ण क्लियर जावन मुखल्या दिसांनी अजापे रितीन ते जें कितें काम त्या त्या लायनीक संबंद जाल्लें आसा तें तुका संपूर्ण रितीन मेळटलें म्हणजे बसायत आसा आनी संपूर्ण रितीन सुटका मेळटली. बाबा, receive it in the name of Jesus Christ. Be set free, be healed in Jesus' name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, thank you, Lord. Thank you. पोटाची आणि मनजातीची समस्या मस्त आसात. मनजाती मनजाती पिडेस्त जावन मनजातीची समस्या मस्त आसात. पिड्या शिड्या जावन मस्त प्रॉब्लेम जाते आसात. ह्या वेळार त्या कुटुंबाक आनी तांच्या तोटाक आनी तांच्या जानवरांचे सोम्याची सकत बळान वळती आसा. Amen. सुडका दिवची सकत दुस्मनाच्या सक्ते थावन ती संपूर्ण दुस्मनाच्या सकत मोण घालते आसा. स्वामी जेसू, तूं स्तुती करतना ती पवित्र माझी सकत सुटका दिवची सकत जेजूच्या नांवात दिवची सकत तुजे ते तुज्या तोंडात तुज्या तुज्या जाग्यार वळोवन येते आसा. सोडनासतना, एक घडी पाड करनासतना निरंतर स्तुती कर, निरंतर स्तुती कर. कितले स्तुती करता तितली चड देवाची सकत ह्या वेळार वळोवन येते आसा, वळोवन येते आसा. देखून ह्या वेळार वेळ पाड करनाका. कितले तुमच्या जाता तितले स्तुती करया, कितले तुमच्या जाता तितले स्वीकार करया. काळजान धांवन फाती, काळजान धांवन तूं फाती सोम्याचें नांव तूं उत्सारशी जाल्यार तुका सुटका मेळटे, तुका बरेपण जातलें. देवाची सकत ह्या वेळार वळते आसा. शी बाबा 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 थिरी अंदर she अंदर बाबा she अंदर. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Gall bladder, gall bladder issue आसा. Gall bladder issue, gall bladder घाला स्टोन घे खालंगी प्रॉब्लेम आसा. गाल ब्लॅडर इशू म्हणटा देव. गाल ब्लॅडर इशू दाखयते आसा. त्या समस्ये जावन स्वामी जेजू तुका सुटका दिते आसा, संपूर्ण भलायकी दिते आसा. The name of Jesus Christ, be set free, be healed and delivered in the name of Jesus. Ba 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 ba. Shira ba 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 ba. Shira. Thank you, Lord. Thank you, Lord. दोगा जाणांक मस्त देवाचें उतार वाचून ताचेर नियाळ करून ताचेर समजून देव दिते आसा. ती ती जाणवाय दिते आसा. सर आनी सर जाणवाय ती वाळोवन येतली. God is giving you wisdom. Receive it in the name of Jesus. बाबा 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 बाबा, बळान देवाची सकत वाळवले ते आसा. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yeshu नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम की जय. येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम की जय. येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम की जय. येशू नाम. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Yeshu नाम, येशू नाम. येशू नाम, येशू नाम की जय. येशू नाम. येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम Thank you, Lord. की जय. येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम, येशू नाम की जय. हालेलुया, हालेलुया. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise you. Yeshu naam. Yeshu नाम, Yeshu नाम, Yeshu नाम. Thank you, Lord. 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 Thank you, Father. Thank you, Jesus. भावना आणि बहिणींनो, सुमेच्या नांवाक महिमा जावचे खातीर देवान केल्लें बरेंपण तुज्या जिणेन, तुज्या कुटुंबांत तुवें साक्ष जावन दिवंक जाय. ती साक्ष कोणाच्याच बऱ्याक न्ही, पूण ते देवाक महिमा जातात. जेन्ना तूं साक्ष दिताय तेन्ना देवाची नांवाक महिमा जातात. देवाच्या नांवाच्या महिमे खातीर तुवें साक्ष दितना तुका केल्लें बरेंपण ते ससनाक बाळटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. कित्याक म्हळ्यार थंय एक देवाची सील पडटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कित्याक म्हळ्यार देवाचें उतर म्हणटा, देवान केल्लें सर्व बरेंपण तुमी परजांक परगटून सांगा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कित्याक म्हळ्यार तें पळयल्लो लोक सोम्याक स्तुती करता, सोम्याक अर्गां दिता, देवाची महिमा वाखणटा. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. मगळ भावन आनी भयणीनो, जर तर आज जर तुमकां बरेंपण जालां आनी ते देवान दिल्ले संदेश तुमी स्विकार करतात, ते तुमी टायप करून मेसेजीर धाडयेत, ह्या स्पेशल मेसेजीर तुमी मेसेज करयेत, ते स्विकार करा. आनी ती साक्ष दिता आसतना मस्त जाणांक जी कोण तुमचे बरीच वाट पळोवन आसात, सुटका मेळची वाट पळोवन आसात, तांकां ती एक उजवाडाची वाट जावन तूं बदलताय. Praise the Lord. Hallelujah. देव तुका उपयोग करता Thank you, Jesus. एक वाट दाखोवचे हातेर जावन तुजे थंय आसलो दिवो हेरांक उजवाड जावन परजलसो जावन जाता. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 कित्याक म्हळ्यार देवान तुजे थंय दिल्ली सकत ती लिपोवन दिवंक जायना. कित्याक म्हळ्यार तो जावन आसा उजवाड. खंयसर काळोख आसा, काळोख भरिल्ल्या संवसारांत तूं जावन आसा उजवाड, आनी तो उजवाड तूं कान घेवन मुखार येता आसतना तुका पळयल्ले सर्व सोम्याक महिमा दितात. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 ह्या वेळार आमकां आमी सोम्याक समर्पण दिवया. ह्या पवित्र घडये सोम्याक आमी आराधन करया. तर तो जावन आसा महिमेवंत देव. He is enthroned on the praises of his people. तो सिंहासनार बसून आसलो देव जावन आसा, स्तुतीच्या सिंहासनार. जेन्ना तूं स्तुती करताय, आराधन करताय, सरकार आराधन करच्या, स्तुती करच्या देवदूता सोबेत तूं मेळटाय, एक जाताय आनी स्तुती करताय, तेन्ना ती सकत वाळची तूं भोगताय, ती सकत तुजे थंय आनी तुज्या कुटुंबांत वळोवन येताय तसा. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the ती Lord. स्विकार करते आसतना ह्या वेळार सगळ्या तुज्या शक्तीन, सगळ्या तुज्या बळान सोम्याक आराधन कर. जर तर तुका बसूंक मन आसा, उबें रावंक मन आसा, ह्या तुका दिंबी घालूंक मन आसा, कशें तुका प्रेरण आसा तशें तुवें करयेत. हात तुजे उबारून काळजान धांवन ह्या वेळार सोम्याची स्तुतीक आराधन कर. Hallelujah. तुका अभिषेकीत करचो, तुका कृपेन भरचो, पवित्र आत्म्याची सकत वाळोवन येवचे आसा. पवित्र आत्मा तुजे ते बळान देवून येते आसा. Hallelujah. Receive the anointing of the Holy Spirit. Hallelujah. Kamala tere riba, shikamala tere riba santara. Anoint me, Lord. म्हाका अभिषेकीत कर सोम्या. सोम्याचे पवित्र आत्मा म्हजेर आसा. पवित्र आत्मा ह्या वेळार म्हजेर आसा. सर्वे सर सकत ह्या वेळार. Hallelujah. बा, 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 बा. सर्व सकत ह्या वेळार. बळा, बळा येवचें म्हाका. Hallelujah. Receive more anointing of the Holy Ghost. Hallelujah. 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 ये पवित्र आत्म्या, ये बळान तुजे शक्तीन देवा तुजेर, तुज्या तुज्या सांद्यांचेर, म्हाज्या सर सांद्यांचेर, म्हाका संबंद जाल्ल्या सर संगतीचेर बळान बळान. ಇಳಿದು ಬಾ ದೇವಾ, ಬೇಗ ಬಾ ದೇವಾ, ನಾಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಬಾ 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 ಬಾ. Hallelujah. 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 Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise you, Father. Thank you, Holy Spirit. We worship. Thank you, Holy Spirit. Fill us with fresh anointing, Lord. Equip us, O Lord. Open up our senses to know your word. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. ಉನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, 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 ಆರಾಧನೆ. ಎಲ್ಲರೂ ಆರಾಧನೆ, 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 ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಉನ್ನತರೇ, ಪರಿಶುದ್ಧರೇ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ. ಉನ್ನತರೇ, ಉನ್ನತರೇ, ಪರಿಶುದ್ಧರೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ, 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 ಆರಾಧನೆ. Thank you Lord. पवित्र, पवित्र, पवित्र जावन आसले देवा, सर्गींच्या बाबा, ह्या वेळार आमची स्तुती आराधना स्वीकार कर. हातांतल्या सर्व तुझी सकत बळान वळोन येव. जे उतार आमी आयकूंक येता त्या उतरा वरवीं आमचे भितर बदलावण येवं सोम्या. ते उदार आमचे थंय बळवंत रितीन रोमो आमचे भितर फळ दिवन दी आनी ते उतरा वरवीं आमचे ती सुटका, सडवण, बरी भलायकी आनी कृपा वळोवन येवन दी. हे मागणें आमी करता जेजू क्रिस्त मारिफात, आमेन. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मोगाळ भावान आनी भयणीनो, आज आमी नियाळ करूंक घेता दोन संगती, मागणें आनी मागण्या थंय आमची वाडावळ. हर एकलो आमी मस्त वर्सां मागण्यांत आसा. आमी म्हणटा तो भाव मागण्यांत आसा, ती भयण मागण्यांत आसा म्हणटा. आनीक आमी मागण्यांत निजान वाडावळ घेतल्या गी, आमची मागणें सुफळ जाते आसा गी. मस्त पटी आमी मस्त बेसांवां मागता, पूण ती बेसांवां आमच्या मागण्या उपरांत ती बेसांवां येवची सोडून मस्त पटी आमचे जिणेंत कश्ट जावन दी. आमी आमी वाट पळोवन आसली ती बेसांवां त्या टायमार थोडे पटी मेळनात. तें पळोवन मस्त जाणां निराश जातात, थोडीं जाणां बरवसो बाबार्थ सांगतात. नीज जावन सोमी म्हजो मोग करता गी, नीज जावन सोमी म्हजे खातीर जोसता गी म्हूण डावट करनासतात. म्हाका भावान आनी भयणीनो, जर तर तूं मागताय आनी त्या मागण्या उपरांत कितेंय समस्या येतात या कितेंय त्यो मागली संगत्यो इमिडिएट जावन त्यो घडनात जाल्यार त्या वेळार आमी धैर्य समचें न्ही. कित्याक म्हळ्यार हर एका संगतीक स्थापीत जावच्याक एक वेळ आसा, एक घडी आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाचे उतार अशें म्हणटा, is जर्माया इजाया प्रवादीक, इजाया प्रवादीच्या ग्रंथांत आमी वाचूंक जाल्यार 49 वर्सीस 8 अशें म्हणटा, इसाया प्रवादी 49 verses 8 सोरेस्पर अशें म्हणटा, दया दाखोवच्या वेळार हांवें तुका जाप दिली. Praise Lord. Praise the Lord. हर एकाक एक वेळ आसा, एक घडी आसा. तरी पटी सुटका जावंक वस्तू पटी आमी तयार आसना, सुटका जोड घेवंक तयार आसना. थोड्यो संगती, थोडी बेसांवां आमी स्विकार करून ती बेसांवां आमी मेनटेन करूंक आमची ती सकत आसना, ती जाणवाय आसना आनीक ती समजणी आसना. ती वस्तुपटी आमी जोड काण घेवचें पडटा. Praise Lord. Praise the Lord. अशें जावन जें कितें आमी मागलां, जी बेसांवां आमी मागल्यांत, ती आमकां हँडल करूंक जायना जाल्यार ती आमी बेगीनच आमचे थावन ती सुकोवन वेतात आनीक आमचे थंय ती उरनात. त्या खातीर देव आमकां तयार करता. आमी पोरण्या तेस्तामेंतान पळोवंक जाल्यार, पोरण्या तेस्तामेंतान जावं, नव्या तेस्तामेंतान जावं, पोरण्या तेस्तामेंतांत जुजे आसलो. ताका मस्त देवा तावन बासावण्यो आसल्ल्यो. पूण बासावण्यो मेळोवन कितेंय बरेंपण जाता आनी कितेंय म्हज्या जिणेंत बरें जाता म्हूण तो चिंतना ताका सगळां सांडतात, ताका बांयत घालतात. थंय तावन तो गुलाम जाता, थंय तावन तो जैलाक वता. कितेंय बरेंपण म्हज्या जिणेंत घडटा म्हूण तो चिंतो नासतना ताचें तें पुरा जावंक न्हय आसलें पुरा जाता. अन्याय जाता, ताचें नांव पाड जाता आनीक क्रमेण तो बंदेन पडटा. मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, मस्त ताणें चिंतलां जायचे. मस्त पटी आमचे जिणेंत ती अशेंच घडटा. पूण आमी ती ताची जिणी संपूर्ण आमी ती मेडिटेट करून देवाचें उतर तें वाचून पळोवंक जाल्यार हर एका ताच्या समस्यांत एक एक रितीचो गूण वयर पडसो दिसता. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी तो एक विशय संपूर्ण रितीन समा सोंपें जावन करता, तें देवाक भियेता आनी देवाचें उतार तो पाळटा आनी पाताक करूंक भियेता, पाताक करिना. तशें जावन तें ताचे ते आसले ते गूण ते भांगार तें टेस्ट करून, उज्यान घालून टेस्ट करून नवें जाता, तशेंच ताचे ते गूण परजळीत जावंक पावतात. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. आनी तो तयार जाता. कितें पुरा सोसूंक जाय तो सोंसता आनीक ताणें हँडल करचें जाल्लें तें व्हडलें बेसांव, तें व्हडलें संगती, तें सर मेनटेन करूंक ताका जाय जाल्ली जाणवाय, जाय जाल्ली सकत, जाय जाल्लें नॉलेज, ताका जाय जाल्लें पुरा तें पुरा ताका मेळटा. ती गटाय ताका मेळटा आनी तो आयतो जाता. Praise Lord. आनी तो आयतो जातना कितें जाता, एक अजाप घडटा आनी ताका रायाच्या नेक्स्ट पोजिशनाक, उंचल्या स्थानाक तो थंय वचून पावता. एक गुलाम एका रायाच्या नेक्स्ट पोजिशनार येवन अधिकार चलयता. Praise Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. जर तर भावना आनी भयणीनो, ताका एक आयतो वेळ जाय आसलो. तो आयतो वेळ मस्त पटी आमच्या जिणेंत तो आयतो वेळ येवना जाल्यार मस्त पटी आमी दुखीन भरता, मस्त पटी आमी बेजार बेजार जाता आमकां. पूण आमी देवाचे उतार वाचूंक जाल्यार, आमी देवाची स्तुती करूंक जाल्यार, आमी सोलोमनाच्या जिणेंत पळोवचें जाल्यार सोलोमन राय कितें करता? बलिदानां भेटयता. कावंट करूंक जायना तितली, मेजूंक जायना तितले पाडे आनीक बोकरे पुरा बलिदान जावन भेटयता, प्रेज करता, वर्शीप करता. कितें पुरा ताच्या जिणेंत जाता आनी की मस्त संगती, मस्त बासावण्यो आनी की त्यो संपूर्ण जावना ताच्या जिणेंत. खाली एक देवाक एक टेम्पल बांदता आनी थंय आर्क पेट हाडटनाच तो बलिदानां भेटोवंक सुरू करता. खंयचे रितीन बलिदानां भेटयता? एक दोन न्हय, मस्त रितीन, काळजाच्या संपूर्ण रितीन, एबांडन्स म्हणटात इंग्लिशान. मगळ भावना आनी भयणीनो, जेन्ना आमच्या जिणेंत कश्ट येतात, आमी मागलें आमच्या जिणेंत त्या आयत्या आमी चिंतल्या टायमार मेळना, तेन्ना आमी कितें करूंक जाय? एक आमी देर सांडूंक नजो. दुसरें जावन आसा देवाच्या उतराचेर आमी पातयेणी दवरूंक जाय आनीक आमी देवाच्या उतरा प्रमाणे जियोंक कंटिन्यू करूंक जाय. We should continue the faithfulness. आनीक मुखार आमी कितें करूंक जाय, कितलें जाता तितलें आमी स्तुती करूंक जाय, तितलें आमी वर्शीप करूंक जाय, तितलें आमी देवाक बलिदान sacrifice भेटोवंक जाय. Praise the Lord. एक दोन न्हय, तुज्या तुज्या तांकीक जाता तितलें. Praise the Lord. Hallelujah. तांकी व्हरते ताणें बलिदानां भेटयलीं आनी ताका खंय देवान भयंकर उंच उबारलो. Praise the Lord. Hallelujah. जर तर आमी पळोवंक जाल्यार आमचें मागणें मस्त पटी आमी मागता आनी थोडे पटी आमी पळोवंक जाल्यार आमचें मागणें मागण्याची बूक चड जावन वाचचें मागणें तशेंच उरलां. कितलो तेंप म्हणसर आमचे बूक आमच्या हातींत आंठोवन म्हणल्यार बरी आसतात आनी ते वाचुनूच मागोनूच वाचुनूच मागोन आमी आसा. ताकाच आमी एक आमच्या लब्दोन रावन आसा, ताकाच आंठोवन तरी आसा. बूक आनी येवन बुकांतच जायचे, केदाला पळयल्यार बूक जायचे. तेदोळ म्हणसर आमी मागण्यांत वाडाना. आमी ते बूक आमकां तें एक सुरवात करूंक मात मागण्याच्या जिवितान आमकां सुरवात दिवंक आमकां एक मार्गदर्शन मात जावन आसा. तें मार्गदर्शन काण घेवन आमी ताचे वयर मुखार वचूंक आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आमकां मार्गदर्शन करचे आसचे सायन्स थोडे आसतात, बोर्ड आसतात, ते आरो दाखयता तिशीन वसा इशीन वसा म्हूण सांगून. पूण आमी ते आरो मात्र पळोवन तिशीन वसा म्हूण सांगून ताकाच पळोवन आमी रावना. ते ते मार्गदर्शन करच्यो संगती ते सायन बोर्ड आमी सोडता आनी मुखार येता. Praise the Lord. Praise the Lord. तशेंच आमी ते बूक बुकांत बूक उपयोग करूंक जाय आनी एका एका वेळार ते बूक उपयोग केल्या उपरांत ताचे वयर आमी बांदून हाडूंक जाय आमचें मागणें. Praise the Lord. Praise the Lord. तुजें मागणें आज काल्याचेर होंदोन आसा, काल्याचेर प्रेरीत जावन आसा. मस्त पटी आमी पळोवंक जाल्यार आमचें मागणें आमच्या भोंवतणी जावच्या समस्याचेर प्रेरीत जावन आसा. तुका प्रेशर आसा, तुका प्रॉब्लेम आसा, मस्त समस्या आसा, मस्त कंत तुका आसा. तुजें मागणें ताचेर होंदोन आसा, ताचेर प्रेरीत जावन आसा. तुजें मागणें आज तुज्या समस्यांचेर, तुज्या सर्कलाचेर, तुज्या मोतींच्या चिन्नाचेर संवसारी जावन जालां. त्या देखून आज आमी मागण्यांत वाडाना. आमचें मागणें जाय जे प्रेरीत देवाच्या उतरांत. देवाचें उतर आमी वाचूंक जाय आनी देवाक आमी उलोवंक सोडूंक जाय. आज हांव मागतां, फाल्यां हांवें तशेंच मागचें न्ही, ताचे वरवीं इल्लें इम्प्रुवमेंट हांवें हाडूंक जाय. हांवें एक 6 म्हयन्या पयलीं मागची रीत आनी आतां मागची रीत तशीच आसूं नजो, ताचे तावन इल्लेशें इम्प्रुवमेंट जाय जाय. जितलें आमी चड आमी देवाचें उतार वाचता तितलें आमकां देवाच्या उतरांतल्यान मार्गदर्शन मेळोंक जाय. आमचें मागण्याचें स्वरूप, आमचें मागण्याची स्टायल प्रेरीत प्रेरण जोडूंक जाय देवाच्या उतरांत. आनीक आमच्या समस्ये थावन या आमचे भोंवतणी जावच्या संगती थावन जेन्ना आमचे दोळे आमी पयस करता तेन्ना सौम्याचेर आमी आमची दिश्ट देखोवंक शकता आनी आमचो भावार्थ ताचे थंय चड चड जाता. इस्रायल परजेक तांकां सोरोप जिवदाळे साबुल्ल्या वेळार मोयजेन पितुळाचो सोरोप उबारलो. जी कोण तांची दिश्ट तांच्या प्रॉब्लेमा तावन पुरो सोडून त्या पितुळाच्या सोरपाक तांणी दिश्ट घाली, ती सर बाचाव जाली. तांच्याच समस्येने भोंवतण काणयेवन भोंवन काणयेवन तांच्याच समस्येने टेन्शनाचेर आशिल्ली पुरो मरण पावली. जर तर आमचो फोकस आज आमची दिश्ट आमच्या समस्ये थावन आमचे मागण्याची रीत आमच्या भोंवतणी थावन आमी ती पयस करून आमकां कितें गरज आसा, आज म्हाका तें गरज आसा, आज म्हाका हें गरज आसा, तेंच काणयेवन आमी मागणें सुरू करचें न्ही. मस्त मागणें विचारतात, ब्रदर हाचे खातीर प्रेयर कर, ताचे खातीर प्रेयर कर, कितें खंय गेल्यार म्हज्या भुरग्यांक 1000 जावंक मागा ब्रदर, म्हज्या भुरग्यांक एक काम मेळोवंक मागा ब्रदर, म्हाका एक काम मेळोवंक मागा ब्रदर. हांवें घर बांदूंक मागा ब्रदर, पूण अप्रूप म्हाका एक जिणी बदलून, बरी जिणी बदलूंक जाय, म्हाका स्पिरिच्युअली इल्लें चड वाडूंक जाय, त्या खातीर म्हाका ब्रदर म्हाका इल्ली बायबलाची जाणवाय जाय, त्या खातीर म्हाका अप्रूप वर्सा एक पटी या 6 म्हयने एक पटी कोणें म्हाका इसारलें आसा मागा ब्रदर. न्हय जाल्यार 90% भावान आनी भयणीन इसारचें मागणें जावन आसा संवसारी संगती खातीर मात्र. मगो भावन आनी भयणीन, आज आमी नीज जावन आमचे मागण्याची रूस आनी मागण्याची रीत आमी वाडयची जाल्यार, तातूंत वाडावळ आमी जोडयची जाल्यार आमी जेजूचें जिवीत पळयचें. जेजून कशें मागलें? जेजून जेसमानी म्हळ्यांत मागची एक सिच्युएशन आमी पळोवंक जाल्यार मातेवाचो वांजेल 26 20 6 अध्याय 36 ಓಳು आमी वाचून पळोवया. जेजू जेत्समनी म्हळ्यार येता आनी मागता. कितें मागता? आळे म्हजे म्हाका मस्त शीस आसात, इतलो लोक म्हज्या फाटल्यान येता, तांकां बरेंपण जाय जाय, तांकां सुटका मेळा जाय, तांकां बरेंपण जाय जाय, आनी जेरुजलेमाचें ती सिटी ती रोमा घरांत हांव सेव जाय जाय, तांकां बरेंपण जाय जाय, हांकां बरेंपण जाय जाय म्हूण मागता की सोमी जेजू हांव करचें मिसांव सर इतल्या लोकांक बरेंपण जाय जाय आनी इतलो लोक मागोवंक आयला तांचे खातीर तो मागता गी. आनी येदोळ आयिल्ले सर्व संगती खातीर आसले दोळ्यांक दिसचे सर्व मस्त प्रॉब्लेमां आसलीं, आसूंक मस्त संगतीक मागो येत आसलें, मागोवंक मस्त समस्या आसले त्या वेळार. पूण आमी तें वाचून पळोवंक जाल्यार जेत्सिमनी म्हळ्यांत जेजू कित्या खातीर मागता हें पळया वाचया. उपरांत जेजू आपल्या शिसा सांगाता गेसेमणी नांवाच्या एक मळ्याक येवन पावलो. थंय तांकां तो म्हणालो, तुमी हांगा बसा, हांव थंय पेल्यान वचून मागणें करतां. आनी तितके फुडें वचून तो धरणीर पडलो आनी मागणें करी लागलो. मागणें करी लागलो. म्हज्या बापा, साध्य जाल्यार म्हजे वयलें हें संकश्ट पयस सरून दीत, तरी पूण म्हाका जाय तशें न्ही बगार तुका जाय तशें जावं. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आतां हें संकश्ट पयस वचूं दी म्हूण ताणें मागलें. आनी कितें ताणें मागलें आमी पळोवंक गेल्यार आत्मीक संगती मुखार जावन कसली घडितां त्या खातीर ताणें मागलें. आज आमी मागण्यान वाडावळ घेवन आसा जाल्यार, पवित्र आत्म्या सांगाता आमी काम करना आसा जाल्यार, पवित्र आत्मा आमच्या जिणयेंत आमकां सांगात दिवन आसा जाल्यार, ताची ताणें सांगिल्लें आमी डायरेक्शन, ताणें दिल्लें डायरेक्शन आमी आयकून आसा जाल्यार मुखार जावंक आसच्यो संगती तो आमकां उगडापें करता. आमच्या जिणयेंत आमकां आत्मीक वाडावळी खातीर आनी आत्मीक संगती मागोवंक मस्त आसात. मुखार जावंक आसच्यो संगती खातीर तो मागता. पुरो या कालें प्रॉब्लेम जावंक पुरो, या पिडा शिडा येवंक पुरो, या तुमकां लॉस जावंक पुरो, तें जायना ते बरी मागता मागा म्हणटा की ना, तुमी ताळणेंत पडनाशें मागा, तुमी पयस वचनाशें मागा, सैतनाच्या घासाक पडनाशें मागा, आतां करनाशें मागा. Praise the Lord. Verse 41 आमी वाचून जाल्यार पळया देवाचें उतर कितें म्हणटा. जागे रावा आनी तुमी तळणेक सांपडनाशें मागणें करा. जाग्यार जागे रावा, जागे रावा. Watch and pray. इंग्लिशान पळोवन आमी वाचता जाल्यार वॉच अँड प्रे. कोंकणीन ते जागे रावा म्हूण ट्रान्सलेट केलें जाल्यार वॉच अँड प्रे म्हळ्यार पळोवन कनयन वॉच, राखून रावून पळय, राख आनी पळय कितें संकट घडता म्हूण पळय आनी ताचे खातीर माग. वॉच म्हळ्यार आमी आमी पळोवचें आनी जागे रावचें आनी पळोवचें खालें आमचे भोंवतणी संवसारी संगतीक आमी पळोवन आसा. पूण सोमी जेजू आमकां शिकयता आत्मीक संगती खातीर आत्म्याच्या संवसारान पळोवंक, तें पळोवन मागोवंक मुखार कितें जावंक आसा, मुखार जावंक आसच्या प्रॉब्लेमा विरोध, मुखार जावच्या झुजा विरोध तुवें जैत जोडचे खातीर, तुवें सांपड पडनाशें, तुवें पता करिनाशें, तुवें सुटका मेळचे खातीर तुवें मागोवंक जाय. कितलीं जाणां आमी ताळणेन पडनात पडनाशें रावचे बरी मागता. कितलीं जाणां आमी वाडावळीक आत्मीक वाडावळीक मागता. कितलीं जाणां आमी मुखार जावंक आसचे संगते खातीर आमी मागता. कितली जाणां आमी मागता सोम्या आमच्या भुरग्यांक आनीक आमच्या कुटुंबांत एकवट येवन दी म्हूण मागता, आमच्या समाजेंत एकवट येवन दी, आमच्या आमी आसच्या त्या बोवारी आमच्या लिडर्सां मदें, आमच्या भाव भयणी मदें आमी काम करचे कडेन आमकां एकवटान सांबाळ म्हूण मागता. कितेंय समस्या येता मनस्ताप तो पयस कर म्हूण मागता. मनस्ताप पयस करूंक जाय जाल्यार आमी इल्लें जाल्यार चार उतरां जाल्यार उलयता, ना जाल्यार झगडोंक तयार आसा, ना जाल्यार बेजार आयकून पयस रावंक तयार आसा. पूण आमी नीज जावन मागता गे. मिसाच्या बलिदाना वेळार मस्तपटी आमी स्टँडर्ड प्रेयर्स आसात सगळ्या इगर्ज मातेक एकवटान सांबाळ, विविध लिडर्सांक आनीक याजकां खातीर आनीक गवळी बापां खातीर, तांचे खातीर आमचे खातीर सकड इगर्ज मातेच्या सांद्या खातीर आमी मागता, एकवटान आमकां सांबाळ म्हूण मागता. Praise the Lord, hallelujah. आज ती पुरा मागणी बुकांतच उरल्यांत, ती आमच्या काळजा जावन येनात, ती बुकांत हाडल्यार मात्र वाचूंक जातात. कित्याक म्हळ्यार ताचे तावन आमी प्रेरीत जावंक ना, ती ती मागणी आमकां प्रेरण या इंट्रस्ट हाडनात आमच्या जिणेंत. मोगाळ भाव आनी भयणीनो, आज तूं भायल्यान कितें म्हाका जाय, बेसांवां जाय, तें जाय, हें जाय म्हूण तूं मागून आसूंक पुरो, पूण सोमी जेजू आज तुजे भितर कितें सामग्री येता म्हूण प्रयत्न करना आसा. Praise the Lord, hallelujah. जर तर सोम्याक तुवें सोडलें जाल्यार सोमी जेजू भितर तुजे भितर कितें सामा करूंक आसा तें पुरो सामा करतलो, बरेंपण करतलो, तुजी मनस्थिती बरी करतलो, तुजें चिंतप बरें करतलो, तुजो एकवट बरो करतलो, तुजें थंय आसले ताळणेक पडच्यो विशय समस्ये आत्मीक रितीची सुटका तुका दितलो आनी तेन्ना ऑटोमॅटिकली सैतनाचे बंदड तुजें तावन तुटोवन पडटलें आनी तुका भलायकी मेळटली, तुज्या कुटुंबान भलायकी मेळटली, तुज्या कुटुंबान बरेंपण जातलें, तुज्या कामा कडेन बरेंपण जातलें आनी कितें सर तूं मागताय बेसांवां ती सर बेसांवां तुका मेळटली. कित्याक म्हळ्यार ताची ताची पाळां खंय आसात, ती आत्मीक रितीन आसात. मस्तपटी आमकां कळना की आमचे ते बरे आसचे समस्येचे पाळां खंय रोमल्यात, आत्मीक जावन आसात. मगर भोवन आनी भयणीनो, आज आमी समजूंक जाय सोम्यान मागली रीत ती तो शिकयता ताच्या शिसांक. आनी मुखार आमी वाचूंक जाल्यार लुकासो वांजेल 22 अध्याय 31 ओळ आनी 32 ओळ आमी वाचया. सिमांव सिमांव पळय गोंव साळणीर घालून साळिल्ले बरी तुमकां सगटांक साळूंक सैतानान अधिकार मागून घेतला, तूं पूण तुजो भावार्थ दंडळ ना जावं. हांवें तुजे पसत मागणें केलां आनी तूं फाटीं परतल्या उपरांत तुज्या भावांक तीर कर. Praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. जेजू दोन विशय सांगता, एक इन्फॉर्मेशन दिता, हळे सैतानान परमिशन विचारलां गोंव साळिल्ले बरी तुका साळूंक, तुका तोंदरे करूंक, तुजो भावार्थ वैरपना करूंक, तुका नाच करूंक ताणें प्लॅन केलां, पूण पूण हांवें तुजे खातीर मागलां तें पुरो घडोवना आनी मुखार घडोवंक जावच्यो संगती सोमी जेजू शिकयता मागोवंक, आपणाच्या शिसांक मागोवंक शिकयता आनी मुखार जावंक आसच्यो संगती, तुवें ताळणेंत पडोवंक आसच्यो संगती, तुवें चुकोन पडोवंक आसच्यो संगती त्यो पुरो उगडापे करता आनीक ताचे खातीर मागोवंक शिकयता. Praise the Lord. Praise the Lord. आज तुवें आनी हांवें मागण्यांत वाडावळ घेवन थंय वचून पावोंक जाय. तुवें आनी हांवें मुखार आमच्या भुरग्यांक येवच्यो संगती, आमच्या कुटुंबान आमच्या जिणेंत येवच्यो संगती आत्मीक रितीनी कलें पुरा बादाक येवंक आसा ताचे विरोध आमी मागोवंक जाय. जेजू म्हणटा सैतनान तें पुरा प्लॅन केलां पूण हांवें तुजे खातीर मागलां आनी कितें जातलें, तूं ताचे तोंड भायर येतलें, ताच्या उपरांत तुज्या हेरा भाव भयणींक तूं सांगाता हाडलें. Praise the Lord, hallelujah. Hallelujah. तितलें धैर्य आमकां आसा गे आज मुखार अशें अशें घडोवंक आसा ताचे खातीर हांवें मागलां, पूण तें कितें घडल्यार ताचें तावन खंय कितेंय लुकसाण जावचें ना. Praise the Lord. Praise the Lord. तितलें धैर्य आमकां सांगूंक जाता गी, तितलो कॉन्फिडन्स आमचे खातीर आसा गी. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज आमी एक लिसांव सोदून काडया आनी एक लिसांव शिकया सोमया जेजू तावन आत्मीक संगतीचेर आमची दिश्ट घालया. सोम्याचेर आमची दिश्ट गेल्या आनी जें कितें बेसांवां आमी मागोवन आसा त्या बेसांवांक अडकळ आसली सर पाळां आमचे भितर रोमोन आशिल्लें तें सर सोमी जेजू आज बदलूंक आशेता आनी तें सर बदलितना आमी सहकार दिवया आनी तेन्ना ऑटोमॅटिकली कितें सर्व अडकळ्यो आसात आमकां मेळचे बेसांवांक आमकां गूण जावच्याक आनी कितें सर्व ताणें ऑलरेडी देवान आमकां बसावण दिल्ल्यो आसात त्यो सर्व संपूर्ण जावच्याक स्थापीत जावच्याक कितें पुरो अडकळी आसात त्यो पुरा संपूर्ण रितीनी मोण पडोवन तूं सोम्याची सोम्यान दिल्लीं आशिर्वादां सोम्यान दिल्लीं बेसांवां पळोवंक देखोवंक पावतलो. Praise the Lord. Praise the Lord. 7 संगती आसात मागण्या विशयंत. एक 7 पॉयंट हांव तुमकां एक ते यूज करचे खातीर तुमकां एक एक पॉयंट्स दितलो. आयकून घाण घेया आनी तुमकां जाता जाल्यार ती नोट करयात. पयलें संगत जावन आसा देव मागणें करतना एक हर एक पयलें पोरण्या टेस्टमेंटान सगळो आमी नव्या टेस्टमेंट भितर सगळो बूक देवाचे उतार आमी वाचूंक जाल्यार देवान एक काम करची एक रीत आसा. ती रीत देव बदली ना. एक संगती खातीर तूं मागता जाल्यार एक एक संगत एक विशय होच विशय खातीर मागता म्हूण तुवें दृढ निर्धार करूंक जाय. पयलें जावन आसा पयलो पॉयंट जावन आसा एक दृढ निर्धार कर मागण्याच्या विशयांत. काल्या खातीर हांव मागता म्हणलो एक दृढ निर्धार कर. थोडे फावटी आमी कावन्सिलींग करतना हेरां खातीर हेरां मागणें विचारतना ब्रदर अशें अशें म्हाका एक जाय काम जाय म्हूण आसा पूण तेंय जाता आनी काल्यान तेंय जाता आनी वो तें म्हणल्यार तेंय जाता आनी तेंय नासतना हांगा म्हणल्यार हांगाय जाता. Praise the Lord. तांकां गॅरंटी ना कालें मागचें म्हूण कालें तांकां सामगट आयडिया ना. Praise the Lord. म्हाका भावन आनी भयण एक दृढ निर्णय करूंक आसा मागण्याची एक विशयांत काल्या खातीर तूं मागताय तें तुका कशें जाय तें तुवें एक निर्धार करूंक आसा. दुसरो विशय जावन आसा तो तुवें केल्लो निर्धार देवाच्या उतराक ताळ पडटा गे या तें एक पाताक जावन आसा गे. तूं एक विशय मागताय जाल्यार देवाचें उतार वाचून तें तुवें मागची संगत देवाच्या कुशेक आनी देवाच्या उतराक विरोध येता गी तुवें पळोवंक जाय. खंयची एक संगत तूं मागताय जाल्यार ती संगत देवाच्या उतराक विरोध येता जाल्यार ती संगत तुका देव दिना आनी तातूंत पडोवंक की तुका देव सोडिना. देखून ती आमी वरोवन पळोवंक जाय आनी एक दृढ निर्धार घेवंक जाय. Praise the Lord. दुसरी जावन आसा त्या संगती खातीर तूं माग. गरज आसल्यार एक दीस उपास कर आनी मागणें कर. तिसरो पॉयंट जावन आसा तें पुरो केल्या उपरांत एका बासावणे खातीर राखून राव. सोमी जेजू हर एकल्या कडेन आमचे कडेन देव उलयता. थोडे फावटी देवाच्या उतरां निमती उलयता, थोडे फावटी आमी न्हिदतना स्वप्नां निमती उलयता, थोडे फावटी विविध प्रसंगदारां निमती उलयता, थोडे फावटी आमी देवाचे उतार आयकतना शर्मा वेळार उलयता, विविध रितीन उलयता आनी तुका एक भासावणी मेळटली. तुवें मागिल्ल्या विशयाचेर तुका एक भासावणी मेळटली. कितें म्हळ्यार देवाच्या उतरार तुका स्पेसिफीक तुवें विचारल्याक देवाक एक जाप दिवंक शकता, देव जाप दिवंक शकता आनी त्या प्रकार तुका एक बसावणी देव दिता. तरी फावटी ती बसावणी मागणें करतना कोणी एक ब्रदर या सिस्टर ती ताच्या विशयान सांगूंक पुरो ती बसावणी तुका मेळटली आनी ती बसावणी मेळ्ळ्या उपरांत तूं देवाक अर्गां दी. चवथो विशय जावन आसा देवाक अर्गां दी. कितें म्हळ्यार बसावणे निमती देव काम करता. आमी पळोवचें जाल्यार कीर्तन 107:20 अशें म्हणटा देवान उतार धाडलें आनी सगळे सगळ्यांक गूण केलें. Praise the Lord. तशेंच कीर्तन 145:13 म्हणटा देव ताणें केल्ल्या बासावण्यांक विश्वासी जावन आसा. Praise the Lord. Hallelujah. आनीक 1 Corinthians chapter 1:9 देव आपणे केल्ल्या बासावण्यांक केन्नाय विश्वासी जावन आसा म्हणटा. जोशुआ chapter 23:14 देवान केल्ल्यो बसावण्यो तुमच्या विशयान केल्ल्यो बसावण्यो येदोळ मुसर निर्फळ जावंक ना म्हूण देवाचें उतर म्हणटा. Praise the Lord. Hallelujah. 2 Corinthians कोरिंथकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र 1 अध्याय 20 वळ म्हणटा देवान केल्ल्यो सर संगती देवान केल्ल्यो बसावण्यो सकड yes and amen. They are all yes and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र 4 अध्याय 20 आनी 1 वळ अशें म्हणटा आमकां एक दृढ पातयेनी आसूंक जाय. We should have a assurance. देवान केल्ल्यो सर बसवण्यो तो पाळटलो म्हूण एक आमकां विश्वास आसूंक जाय. Praise Lord. Hallelujah. आनी ताणें केल्ल्यो बसवण्यो आमकां मेळटच आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. कित्याक म्हळ्यार आमकां आमी खंयची एक वस्त मागतना ती वस्त आमकां देव दिना, बट त्या वस्तूक गरज आसली आत्मीक सकत म्हण एक आसा, ती आत्मीक सकत आमकां देव दिता. ती वस्त आमकां मेळचे खातीर, ती एक संवसारी वस्त जाल्यार त्या संवसारी वस्तू तुका ती मेळचे खातीर एक आत्मीक सकत तुका देव दिता. आनी ती आत्मीक सकत तुका मेळटना ती संवसारा येवन ती संवसारी तुवें कितें बेसांव इसारली ती वस्त तुका मेळोवंक ती कुमोक करतली. Praise the Lord. तूं एक आत्मीक विशय खातीर मागताय जाल्यार हांगाच देवान तुका बसावणे दिल्ले कुडले ती आत्मीक वस्तू तुवें मागिल्ली संगत ती तुजे थंय तुज्या आत्म्या तुज्या तुजे थंय ती स्थापन जाता. Praise the Lord. हाल्यार ती कुडलेच स्थापन जाता. कित्याक म्हळ्यार ती आत्मीक संगत जावत आसा. पूण संवसारी संगत तूं मागताय जाल्यार ती ताका एक वेळ घडी म्हण आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी वेळाचे भितर आसा, आमकां वेळ आसा आनी आमकां दीस आसात, आमकां दीस आनी रात म्हूण आसा. आनी कितें तें सरकारान येवचें आसा, ताका ताका विविध रितीचे संगत्यो ताका ताळ पडोवंक आसात. त्या खातीर तो ताका इल्लो वेळ जावंक पुरो. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेजू, अर्गान जेजू. पांचवो पॉयंट जावन आसा तुजी मोत आनी काळीज ताच्या त्या डायरेक्शनात ती नितळ आसूं दी. थोडे पटी आमी एका संगते खातीर मागता आनी 10 पटी ताचे विरोधूच उलयता आनी ताचे विरोधूच आमी चिंता चिंता करनासता. जर तर आमी तशें करता जाल्यार आमची मोत आमचें काळीज आमी मागले विरोधूच आसता. मस्त पटी थोडीं जाणां भासांचे देणे विरोधूच उलयतात आनी मागीर येवन भासांच्या देण्या खातीर मागतात. तांकां तितलें अडकळ जावन आसा. खंयचें देणें कोणा कडेन आसा जाल्यार भारी एक आत्मीक आत्मीक रितीन मोसर पावोवन ताचे विरोधूच उलोवचें, पूण मागीर त्या आत्मीक देण्या खातीर मागचें. तितलें एक आमकां अडकळ जावन पावता. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, त्यो संगती आमी समा करूंक जाय. Praise the Lord. Hallelujah. मागीर सवें जावन आसा दानियल प्रवादीचे ग्रंथ 10वो अध्याय 1 12वो आनी 13वो वळ आमी वाचूं जाल्यार दानियल प्रवादी 20 आनी 1 21 डेज फास्टींग आनी घेता. नॉन वेज खायना आनी काली रांदय मात खावन फास्टींग कर मागता. पूण ताणें मागली संगत ती आंज बडवो ताका हाडून येतना ताका दिले जाता. आनीक तो आंज बडवो सांगता कितें म्हळ्यार हांव एक झूज करनासलो आनी त्या खातीर म्हाका वेळ जालो. तुवें मागली खंयची संगत तुका ती देवान ती दिल्या उपरांत ती एक सकत देवान तुका ती रिलीज केल्या उपरांत तातूंत त्या एरियांत कितेंय झूज आत्मीक झूज आसल्यार ते आत्मीक झुजाक तुवें प्रे मागोवंक आसा आनी ते आत्मीक झूज तुवें करूंक आसा. आनी जेन्ना तूं ते आत्मीक झुजान भागीदार जाताय आनी मागताय एक विविध रितीचें मागणें तुवें करूंक पडोवंक पुरो. त्या वेळार तुवें अधिकारान फर्मान दिवंक गरज आसूंक पुरो. कित्याक म्हळ्यार आमकां हर एकल्या देवान अधिकार दिला. जेजूच्या नांवान आमी अधिकारान फर्माय पडोवंक पुरो आनी त्या वेळार तुवें फर्मावंक जाय. आनी तेन्ना कितें जाता म्हळ्यार थंय आसल्यो सर्व अडखळी मोड पडटा. तुजें सांगाता हेरी तुजे खातीर मागतात तें सर मागणें आनी आंज बडवे झूज करतात तें सर्व फोड जावन तुका सुटका मेळटा. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. आनी ताचें सातवी संगत जावन आसा तुका तें दिल्लें बेसांव तें एक संवसारी बेसांव जाल्यार तें तुवें रिसीव करूंक आसा आनी तुवें तें स्थापन जाल्लें बेसांव तें तुवें सोदून काडूंक आसा. तें खंय आसा तें तुका देव दाखयतलो आनी तें तुज्या हाताक मेळचे बरी करतलो. थोडे पटी देव विविध संगत्यो सांगता आहा तें तुज्या हाताक मेळचे बरी करता. थोडे पटी तें तुका तें दाखयता देव आनी तें तुवें वचून तें स्विकार करयेत. थोडे पटी आमी थोड्या संदर्भा निमती आमकां तें स्विकार करूंक आनी देवान दिल्लें बेसांव तें आसा म्हूण गोत्ता, पूण तें स्विकार करूंक आमी फाटी मुखार करता. कित्याक म्हळ्यार ती आमकां पातयेनी ना. पूण तें आमी जेन्ना स्विकार करता ते ताका आहले सर अडकळी क्लियर जावन ती आमकां बेसांव मेळटात. 7 पॉयंट आसात मोगाळ भावन आनी भयणीनो. हे 7 पॉयंट आमी उडास दवरया आनी जे कितें संगती आमी मागता त्यो सर संगती आमी मेळा अशें आमी वाडावळ जोडून घेवया. एक घडी बरो आमी मागया. सगळीं बाबा आमी मागता ह्या ह्या वेळार आमच्या सांगाता मेळोवन देवाचें उतार आयकोन आशिल्ल्या आनी मागणें करनासले सर भाव भयणी खातीर तांच्या सर पर्सनल इंटेन्शना खातीर आमी मागता सुमया. तुजी पवित्र सगळें त्या वेळार बळान वाळोवन येवंदी, तुजी कृपा तांचेर वाळोवन येवंदी, तुजी सगळें त्या वेळार तांचे बळान वाळोवन येवंदी सोम्या. हराबा शिरेरी बा शी अंदरा मला माधुरी अंदरा गला बला बला शी गद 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 गदा शी अंदरा बला बा. Thank you Lord. ताणें गेल्ले सर्व इंटेन्शन्स ह्या वेळार चार्टान गेल्ले सर्व इंटेन्शन हांचे खातीर आमी मागता सोम्या की ते सर्व तेसांवां ती आसात ती सर्व तेसांवां तूं जणाय सोम्या. ह्या वेळार तुजी पवित्र बळादीक सगळें त्या वेळार व्हाळोवन येवन दी सोम्या. शी बाबा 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 शिरे अंदरा थरामा शी अंदरा. Thank you Jesus, thank you Lord, hallelujah. Praise you Father, अर्गान Jesus, hallelujah. शंदरा बरा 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 बा. तुजी बळादीक सकत गुण गच्च सकत ह्या वेळार वाळोवन येवन दी आनी तांकां सर्वांक सुटका दिवन मागता सोम्या. शंदरा बराबा शिखरा बदुरी अंदरा. Thank you Father, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Lord, praise you Father. सोम्या जेजू ह्या सर त्या समान कितें सर अडकळी आसात ते सर अडकळी म्हण पडोवं दी. तुजे कृपेन जे कितें तूं तांकां बसयताय ती बसावणी स्विकार करून तांकां तुजी कृपा दी आनी बळ दी सोम्या. तांच्या काळजांनी म्हण तूं उजवाडाय सोम्या. तुजी कृपा ह्या वेळार बळान तांचे बळोवन येवन दी. अदीक रितीन तांचें तें बळादीक कार्यां तांच्या कुटुंबान तांच्या तांच्या भलायकेन जावं दी आमी मागता. जेजूच्या बळादीक नांवान आमी मागता, आमेन. आमचे बाबा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी गोश्टी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकेल्ले बक्षिता तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां तान्ने पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. आमेन. नमान मरी कृपेन भरले सुमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव ही फळ तुजे गुसो जेजू. भगवंती बरी देवाची मा बाप हांगा देव नाती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जसो यसो आनी सदां सर्वता. आमेन. मगर भाव आनी भयणीनो, तुमकां जॉयन जाल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं. God bless you and good night.